पण तू किती हाजी सोल्युशन काढू शकता ना पयलीं स्वाती तेणी आतां आमच्या हांगाचो बिल्डर आसा तेणी कितें सांगलां पळय ताका ऑलरेडी NOC मेळ्ळा म्हणून हेची सिवरेजची. आतां NOC कशी मेळ्ळी आनी कोणी तरी ती म्हाका खबर ना कित्याक NOC मेळोंकूच शकना की तेन्ना सिवरेज ना म्हणून ती एक ते सोडून देता कित्याक तो सांगता NOC हे प्रोविजन NOC मेळटा म्हणून पूण हांगा प्रोविजनूच ना. आतां सेकंड हांगा प्रॉब्लम कसो जाला तेणी जे उदीक तेचें जे वेस्ट वॉटर आसा ते वॉटर आनी तेची सिवरेजचे एकूच भितर वयता आनी ती टाकी भरता आनी ती टाकी दोन दिसान भरोवन ती ओवरफ्लो जावन ती रस्त्यार येता. पूण ते रस्त्यार येता म्हणून ती अख्खी घाण जाल्या कोणूय हांव हांगा आसलें जाल्यार हांवूय म्हणपाचो बाबा रॉंग म्हणून एब्सोल्युटली रॉंग तें. सायडीक देवूळ आसा लोकांक त्रास जाता लोक सकाळीं उठून कामाक वयता कोण देवान वयता हें सारकेंच बुरशें जाल्लेलें आहा. आमी सगळे हेल्थाक आपयले म्युन्सिपालिटी येयली PWD येयली सगळे जाण येयले तेणी पयलीं स्वतंत्र म्हणल्यार लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. लोक चाळवलेले आसा बिल्डींगकार हांगा ते म्हणटा आमी फसलेले आहा कित्याक आमी जबरदस्ती रावपाक गेले हांगा कित्याक आमकां म्हणपाक ऑप्शन ना कित्याक आमी इन्स्टॉलमेंटूय भरता आनी घराचेय भाडें भरताले म्हणून ते रावपाक गेले. हांगा फाटीं एक 2-3-4 म्हयने पयलीं तेन्ना ते येयले तेन्ना लायटीचो प्रॉब्लम जालो फ्लक्च्युएट जाताले लायट कित्याक 150 वॉल्टाचो तो हें आसलो ट्रान्सफॉर्मर तो आमी खंयचो वाडून 200 केलो. तरी पासून आमी तेंचे दीसभर आमी मदीं मदीं लायटी बंद करताले कित्याक हेचेर प्रेशर येवं न्ही म्हणून आनी तेणी तो बेगीन ताचो ट्रान्सफॉर्मर हाडयो म्हणून. आतां ताचो ट्रान्सफॉर्मर तो येयल्लो आसा तेचें आतां कनेक्शन जालें तें म्हाका काय खबर ना. पूण आतां ही घाण आसा ती कशें म्हाका कितें हांव लोक प्रतिनिधी म्हणल्यार म्हाका लोकां वांगडा रावपाक जाय आनी हे आमचे लोक हे तेंच्या गुस्ताचेर हांव जिखला इलेक्शन म्हणून ते लोकांक कशें जाय तशें जातलें आदमांक कशें जाय तशें जावपा ना. म्हणून तेणी हांवें एक रिक्वेस्ट केला बाबा एक तर आमची सिवरेज लायन फुडल्या म्हयन्यान आमचें काम सुरू जातलें कित्याक ऑलरेडी पास जाल्लेलें आहा टेंडरींग सगळें जाल्लेलें आहा. सुरवात करपाक फुडल्या म्हयन्यान आमदारान सांगलां सुरवात करता म्हणून आनी ताका टायम लागतलो वर 1.5 वर लागतले फूल ऑल सगळे वॉर्डान रेडी जावपाक. पूण खंय तरी आमी हांगा मेस्टावड्याच्या भागाचेर आमी फास्ट हेचेर सुरू करून तर एक 5-6 म्हयने जाता जाल्यार ह्या भागान बेगीन सुरवात जातली. पूण आनी हो एक इश्यू सॉर्ट जाता. सेकंड इश्यू तो कितें म्हणटा आपूण STP बसयता पूण STP बसयल्यार कितें जाता ते प्युरिफाय जाता उदीक ते प्युरिफाय जातकूच तें उदीक आपणाक खंय तरी सोडपाक जाय. तें सोडपाक जाय म्हणटा तो म्हणटा सायडीक व्होळा थंय आपणाक व्होळान सोडपाक आपणाक दी म्हणून. पूण लोकांची मान्यता ना. पण जेन्ना लोकांची मान्यता ना जाल्यार तुवें ताका सोडूंक मेळत ना. म्हणून हांवें ताका सांगलें रिक्वेस्ट केला बाबा एक तर बिल्डींगकारांनी थंयसान वेकंट करपाचें आनी जेन्ना सिवरेज लायन सुरू जाता तेन्ना तुमी येवचें म्हणून ही म्हाजी मागणी आनी लोकांची मागणी. आतां लोकांची आतां पळयात तुमी ते तरी पण आमी डिस्कस करतात तेजें बऱ्या भितून जाता जाल्यार बरें आहा नाजाल्यार आमी कितें लोक कितें म्हणटा तशें जातलें. पूण गिरीश बाब आतां एक जेन्ना एक कन्स्ट्रक्शन सायट चालू जाता ताका एक तुमी सिवरेज कनेक्शन दिल्या म्हणटा तो आपल्या कडेन आसा म्हणटा प्रोविजनल आहा प्रोविजन हांगा नासतना कशें NOC मेळ्ळी पॉयंट नंबर 1. पॉयंट नंबर 2 STP अजूनय कित्याक बांदूंक ना आनी वाय इज इट नॉट फंक्शनल. न्हू वडे पण आतां कशें आहा पयलीं कितें जालें PDN आनी कोणी परमिशन दिलें कशें दिलें आमकां कांय खबर ना. आतां आमकां केन्ना येयलां हें वडप जेन्ना हें पाणी भायर सरलें तेन्ना आमकां वडप येयलां. आतां लोकांच्या दृश्टिकोनान कितें आहा हे प्रश्न हांवें सॉर्ट आउट करपाचो कित्याक हांव हांगाचो कावन्सिलर म्हणून कळ्ळें न्हू. हें PDN जेन्ना अप्रुवल दिता तेन्ना सगळें बाबा STP बसयता तेजो फ्लोर तेणें वाडयला तेणी कितें दाखयलां रस्तो कसो आहा कितें आहा C1 झोन जावपाक कारण कशें आहा 5 फ्लोरचे 8 फ्लोर कशें जालें हें सगळें पयलींच्या लोकांनी पळोवपाक जाय जें कोण तें खुर्चेर बसलेले ते. आतां हें कशें आहा सगळें रेडी जातकूच तें आमच्या हांगाचेर येयलेलें आहा. पूण तरी पासून आमी कशें आहा आमकां फ्लॅटवाल्यांकूय दुखोवप नाका आनी लोकांकूय दुखोवप ना. आमी तसो प्रयत्न करता म्हाजो प्रयत्न तसो आहा. पूण आतां पळय आमी ट्राय करता कशें जाता जाल्यार बरें आहा नाजाल्यार हांवें सांगलां तशें बाबा तेंच्यांनी वेकंट करपाचें. आमकां पळय केन्ना जेन्ना बिल्डिंगेचें आमी परमिशन घेता तेन्ना आमकां प्रोविजन NOC घेवपा पडटा सेवरेज PWD इलेक्ट्रिसिटी हेंची आनी हे प्रोविजन घेतल्या बगर आमकां बिल्डिंगेचें लायसन ते दिना तो तेंचो रूल आहा आनी आमी प्रोविजन सगळें घेतला. आतां ही बिल्डींग म्हाजी कोर्टान पडल्या म्हणून ही बिल्डींग म्हाजी 3 वर्सां डिले जाली. आतां म्हाजे कडेन प्रोविजन लायसन तेंच्यांनी दिला सेवरेजीन दॅट इज नाव 6 years पास टील 6 years तेंच्यांनी आजून ही लायन घालूंक ना. आलेगार बाबान पयलीं लायन घातलेली मागीर कालूच 10 वर्सां येयलो 10 वर्सां कालूसान हेजेर कांयच घेवना. तरी आमी समजलें आज मेळटा फाल्यां मेळटा मागीर आमी गिरीश बाबा कडेन गेले आनी ताका विचारलें तो म्हणपाक लागलो 6 म्हयन्यान जाता. आनी हांवें आतां 2 टँक बांदला एक टॉयलेट वचपाचो आनी एक उदक वचपाचो वेस्ट उदक. आतां प्रॉब्लम कितें आतां सेवरेज आतां STP घालपाक बी हांवें सगळें रेडी केलां पयशे बी दिवन दवरला. पूण STP वालो कितें म्हणटा फक्त जे डर्टी वोस्ट येता ते STPन सकयल वयतले आनी फ्रेश उदक भायर मारपाक जाय. आतां सुद्दां सेम आहा डर्टी उदक रायट सायडीक आहा आनी लेफ्ट सायडीक उदक आहा. आमी तेजे कडेन इतलें रिक्वेस्ट करता की जे पर्यंत ते जायना त्या पर्यंत ते उदकाक जे भायले ते फ्रेश उदक आहा ते आमकां व्हडान सोडपाक दिया. तेतून अगर थोडोय वास येयलो आनी कितें प्रॉब्लम जालें जाल्यार हांव जबाबदार आहा
ते हांव तुमकां सगळे क्लीन करून दिता. हे आमी तेंचे कडेन आतां 1-2 म्हयन्यार रिक्वेस्ट करता, पण ते लोकांक मिसअंडरस्टँड जाला की तांकां कळना की ते उदक ते समजता ते त्या लागून तांकां दाखयला ही टँक आतां तुमी उबे रावला पळय ही टॉयलेटची टँक आणि त्या सायडीन टँक मारला ती फक्त उदक वचपाची. जेन्ना चड फ्लॅट आसना पळय ते उदक खूब येता, न्हावपाचें उदक आनी चड येता. तें उदक अगर सोडपाक आमकां मेळ्ळें क्लीन करून सोडपाक सोदता आमी ते अगर प्युरिफाय करून सोडपाक दिले जाल्यार आमी प्रॉब्लम सॉल्व जालो. आमी सेवरेज येयले जाल्यार मागीर गरजूच ना, मागीर ते डायरेक्ट सेवरेजीन वयतले. सो बेसिकली तूं सांगता की सद्याक तुजे कडेन 2 टाके आहा हय 2 टाकी तुमी दाखोवपाक शकता. तुमी उबे रावला ती एक टँक and you are claiming that water process don't purify the gardening that you want to that only water I want to put in the नाला. but this is a temporary solution. टेम्पररी सोल्युशन. आणि हे हांव हेतून हे जे टॉयलेटीचे जे भरतले तेतून हांव डेली हर 8 दिसान आमी क्लीन करता. आतां हे रावता 1 वर्स जालें, 1 वर्सान अजून इतले प्रॉब्लेम जावना. आमी डेली कित्याक ते उदक ऑब्जर्व करून करून आतां एब्जॉर्व जायना उदक. आतां जे पयलीं उदक एब्जॉर्व जातालें सगळें आनी सगळे बिल्डिंगेक जाताले, आतां ते उदक एब्जॉर्व जायना. ताका लागून अगर ते उदक म्हाका सोडपाक दिलें जाल्यार टेम्पररी म्हाका सोल्युशन लोकांक मेळटलो. आणि हे टॉयलेटीचे अगर एक बी घाण भायर येत जाल्यार एका एवरी 15 दिसान आमी क्लीन करता. But you are willing to give an assurance की घाण जावची ना. पक्का 100% आय विल गिव्ह रायट अँड गिव्ह यू. पळय आमच्या सायडीक देवूळ आसा, सदांच लोक सगळो आमचोच लोक खुबसो लोक हांगासून ट्रॅव्हल करतात. इतलो व्हडलो स्ट्रेच आसा थंय हळशिकी जेंची व्हांवता डेली, धांक मारून वचोंक शकना. एक तर गाडयेन क्रॉस करचें पडटा नाल्यार आनी कितें ऑप्शन वता. थोडे पांय बुडोवन देवळान वयता, कामाक वता, डेली हळशीक जाता. कितले दीस म्हणून पळयतले, 1 दीस 2 दीस हांकां सांगलें तांकां सांगलें, कंप्लेनी केल्यो, काय अर्थ ना. आयज झक मारून सगळ्यांक आपण हांगा मिटींग घेतल्या कितें तरी तेजो एक सोल्युशन काडचो म्हणून. चेअरपर्सनूय येयल्लो आसा, हेल्थाचे मनीस बिल्डरूय येयल्लो आसा. हेजेर कितें तरी आयज सुटका काडूंक जाय. आमकां नाका कितें आमकां त्रास जाल्लेले एज वेल एज बिल्डिंगेच्या लोकांकूय त्रास जाल्लेले नाका आनी ही बुरशापणां जाल्लेली नाका. हाजेर तेणें चिंतून कितें तरी फुडें सरून कितें तरी एक तेजेर वे आउट काडपा जाय. तुझे सजेशन म्हणजे व्हॉट इज युअर सजेशन फॉर दिस इश्यू? सजेशन म्हटलें हेंकां आमी हांगासून धांवडोंकूय शकना आनी आमी हें चलता तें चलोंक दिवंक शकना. हांव कितें म्हणटा बिल्डराक, तुमचे डे टू डे तुमचे सेवेज टँकर हाडा आनी भरून व्हरा, नाल्यार तुमी टाकी तरी वाडया आनी कितें तरी ताका सोल्युशन करा. तें म्हणून रावपाक येयला त्रास काडून. आमी म्हणून पयलींच्यान हांगासरूच आसा, आमी म्हणून हें पळोवंक शकना हांगासर. सो तेणें कितें तरी तेजें डिसिजन घेवपा जाय. तो म्हणटा कॉस्ट बॅरियर, ते कॉस्ट तांकां कॉस्टाक पडटा ताका कॉस्टाक पडटा. दोगांनी समजून कितें तरी टेम्पररी सोल्युशन तेजेर घेवचो. सद्दां ही हळशीक बंद करची. Lot of people are supporting us like good. We are every time good with their terms and condition. आणि आमी केन्ना तेंच्या वांगडा केन्ना वायट पडना. आमचे तेंचे कितें फेस्टिवल आसूं कितें आसूं, तांकां उदक जाय, तांकां पार्किंग जाय, तांकां कितें जाय, आमी तांकां सद्दां वांगडा आसता. ताका लागून ते लोक आमचे वांगडा आसून ते आमच्या वांगडा रावताच आसता. आतां हे जे उदकाचे प्रॉब्लेम जाला 2-3 विकाचे, ताका लागून आमी तांकां रिक्वेस्ट करता. तांकां लागून आमी तेंचे कडेन 3-4 टायम मिटींग सुद्दां घेतले की बाबा आमकां मातशी हेल्प करा म्हणून. आनी ते सुद्दां मातशे लोक थोडे लोक तितून एग्री आहा, थोडे लोक तितून एग्री ना. ताका लागून आमची एकूच रिक्वेस्ट आसा, जे पासून आमच्या गिरीश बाबान जे सांगला STP प्लांट जायना तेन्ना पासून तो 6 मंथ्स म्हणटा तो 6 मंथाक ताका लागून आमकां मातशें उदकाक लागून हेल्प करा. कित्याक लागून वी हॅव गिवन द पोजिशन ऑफ दीस बिल्डींग 8 महिने जाले. पूण तुमचो STP प्लांट चालू आसा? आतां आमचो STP प्लांट ना. वी हॅव पुट इन अ ट्रेडिशनल सोकपीट आनी टँक्स. सो वी हॅव पुट इन 50,000 लिटराचे टँक घातला. 50,000 लिटर टँक बांदपाक जागोय आसपा जाय. आणि फाल्यां कितें जाता इतलो व्हडलो टँक कॅपेसिटी दिवन सुद्दां अगर भरता जाल्यार देन वी हॅव टू हॅव सम सॉफ्ट कॉर्नर फ्रॉम